Gajanan Tilve has tendered his resignation as a member of the General Body of Anti-Railway Society of Goa, a move that has stirred political discussion across the Sholem constituency. Tilve's decision is being viewed as a possible reflection of changing political alignments and emerging undercurrents ahead of the forthcoming local election. आम्ही अंजुनचे गावकार म्हणून आमचो केन्ना डेव्हलपमेंटाक विरोध ना, पण खंय तरी आमचे डोंगर कातरून आमी डेव्हलपमेंट करपाक दिवचे ना, कारण हेजे थोडेच डोंगर आमचे कडेन उरलेले आसा. आज खूबशे जाण म्हणटा की पॉलिटिशियन हे ते सगळ्यो गोष्टी एके सायडीन दवरून आज आमी हांगा सगळे अंजुनकार म्हणून एक आसात. कारण फाल्यां कोणूय आसूं, गोंयचो आसूं किंवा भायलो आसूं, जर तो आमचे खंय तरी डोंगर कातरतलो, खंय तरी आमचे दर्या नाश करतलो, जाल्यार आमी तेजे अगेन्स्ट सदांच सगळे वांगडा उबे आसतले. ह्यान पयलीं तुमकां दिसता आसतलें की आमी खंय तरी नासले, पूण ना, अशें ना. खुबशे फावटी जेन्ना गोष्टी अश्यो घडल्या, होच डोंगर तुमी पळोवंक शकता, हो 12-0 हांगा एक व्हडलो बिल्डर येयल्लो, अशी एक 50,000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टीचेर काम चालू जाल्लें. खंय तरी 18K लागलेल्या लँडाचेर हांगा काम चालू जाल्लें, तेन्ना आमीच सगळे गांवकारांनी मेळून ताका आडयल्लो. आनी ह्यान फुडें सुद्दां जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवान कोणी डिस्ट्रक्शन करपाक येतलो, तेज्या अगेन्स्ट आमी सगळे वांगडा उबे आसतले.